मुरगुंच्या केटीसी बस स्टँडार आसा आणि ह्या बस स्टँडाचेर कितलीशी जी गार्बेज आसा ही सायडीक पडले कडेन प्लास्टीक म्हणात च्याची कपां पिवन जे आसात हे उडयले कडेन आसात तशेंच बारीक ग्लास जे आसात तेही हांगा उडयले कडेन आसात म्हणटकीर हांगा हो जो केटीसी बस स्टँड आसा मडगांव हो खरोच सामको हळशीक जाले कडेन आसा ह्या हेचेर बरे भशेन क्लिनिनेस हांगा करपाक जाय कदंबा कॉर्पोरेशन जे आसा हे कोणा तरी कॉन्ट्रॅक्ट दिले कडेन आसा पूण ते करता काय ना म्हण ते कांयच कळना आनी हांगा एकदां जर सगळी गार्बेज एकदां जर दस्तन जावन उरली जाल्यार हांगा परतो गार्बेजीचो आनीक दोंगर तयार जातलो गार्बेज हो सद्या आतां मोठो प्रश्न गोंयकारां आतां सोंपोवपाक लागले कडेन आसा आनी हो गार्बेजीचो प्रश्न आसा हो खंय तरी सॉल्व जावपाक जाय आनी हो सॉल्व जाता जाल्यार सगळ्यांनी हेल्प करपाक जाय बरें सरकार प्रयत्न करता की सॉल्व करपाचो जर लोकांनी हाडून जर गार्बेज तर थंय वाटेर रस्त्यार कशी किंवा असली ओपन जागे आसता उडयली जाल्यार निवळ जातलें कसो